मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या वर्साचो गोवळीक विशय तुमी म्हजे गोवाय आमकां दर एकल्याक जेजूचे गोवाय जावंक आपयता. आनी आयज जेजू हेंच आमकां सांगता. ह्याच पासत हांव आयलां स्वताक गोवाय दिवंक. स्वताक गोवाय दिवंक तो आयलो, तो उलयलो, स्वता खातीर कोश सोंसले आनी स्वता खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. जेजूचे देखीन आमी आमच्या जिवितांत चलूंक आयज ताचे कोश्ट आमकां स्फूर्ती आनी आदार दिवं. आयज पवित्र सभा जेजूच्या कोश्टा मरणाचो सुक्रार समारंभता. जेजूच्या कोश्टा मरणाचेर नियाळ करूंक ह्या देव मंदिरांत आमी आयल्यात. आयज ह्या सेवा धर्माचे रितींत 3 भाग आसात. पयलो भाग सोबदाचो सेवा धर्म, दुसरो भाग पवित्र कुर्साची बोजोन आनी तिसरो भाग क्रिस्त प्रसाद. आयज ह्या सेवा धर्माचे सुरवेक पवित्र सभा आमचे अस्कोत मनशां सैम दोळ्या मुखार दवरून जेजूच्या कोश्टाचेर ओगेपणान नियाळ करूंक आमकां उलो करता. ह्या वेळार आमचो दर म्हणयारी वेदी मुखार फुडें सरून आपूण अस्कोत मनीस म्हूण गुणावंक सरपट पडटलो. हें तो वळखून घेतना आमी सगळीं उबीं रावुया आनी आमी जोण एकलीं देवाचीं अस्कोत भुरगीं म्हूण वळखून घेवया. आनी ह्या वेळार ओगेपणान हे सुरवातेचे रितीन वांटो घेवन आमचे जण एकल्याचे अशोकताये पासत बापा लागीं मागुया. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, तुजे ओगोणीत कोणवाडायन संवसाराक तुवें धाडलोय आनी तुज्या पुतान जेजून आपल्या रोगतान पास्कांचो गूट स्थापोवन दवरलोय. ताचे कोणवाडायेचो उगडास धरून आमकांय तुज्या चाकरांक पवित्र कर आनी सदांच राखून सांबाळून दवर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनाक. इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. पळयात, म्हज्या चाकराक सूख बाग मेळटलें. हांव ताका उबारतलों, ताका वयर काडटलों, ताका भोव व्हरतो करतलों. मनशाचें रूपूच ताका नासलें. नोदरेक तो इतलो सोब नासलोलो जाल्लो की ताका पळोवंक लोकांक वीट दिसताली. तशेंच आतां राष्ट्रांचो लोक तोटाक जातलो. तांचे मुखार राजा तोंड धांपून उबे रावतले. कित्याक कदींच सांगूंक नासलोली घडणी ते पळयतले आनी कदींच आयकूंक नासलोली वस्त ते देखतले. आमी आयकलां तें कोण सोत मांदीत आनी सर्वेस्पराचें बळ कोणाक कळीत जालां. आमचे मुखार मुळांतलो उपसल्ल्या फांट्या सारको तो वाडलो, सुके कोड्डे जमनींतल्या पाळा सारको. आमी ताका देखलो, ताका सोबिताय ना, सुरूपाय ना. आमचे दोळे ओडून हाडपाक ताका कसलेंच सुरेखपण ना. कोण ताची पर्वा करिना. मनशा मुखार ताका मोलूच ना. दुखीचो मनीस तो कोश्ट दोगद भोगलोलो. जांचे मुखार आमी तोंड धांपतांव तसलोच एकलो. मनीस ताची बेपर्वा करतात.
कोणूच ताका लेखना. खरेंच म्हणल्यार आमचे कोश्ट दोगद ताणें भोगले आनी आमच्यो दुखी ताणें आपणाचेर घेतल्यो. कोड फुटलोलो, देवान कास लायलोलो आनी सोकला उडयलोलो अशें आमी ताचे विशीं चिंतताल्यो. खरेंच म्हणल्यार आमच्या अपराधांनी ताका आसपास विधलो. आमच्या पातकाच्या बारान तो चिड्डलो. ताचेर कास्त पडल्या तिचे वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या गायांक लागून आमचे गाय पेकले. आमी सोगलीं शेळयां भाशेन जोळीमोळी शिंपडोन गेल्ल्यो. जण एकल्यान आपआपली वाट धरलोली आनी आम्हा सोमेस्तांच्या पातकाचो भार सोर्वेस्परान ताचेर घालो. जबरदस्तीन ताका वागयलो आसतना ताणें काल्तिकायेन सोंसलें आनी आपलें तोंड उगडूंकूच ना. मारूंक व्हरता तसल्या ल्हान मेंढऱ्या सारको तो जालो. जशी एक शेळी आपणाक तास्तोल्या मुखार ओगीच रावता तशीच ताच्याय तोंडांतली साप भायर सरली ना. जबरदस्तीन आनी जोट्टी करून ताका धरलो. कोण तरी ताचे खातीर उलोवंक उबो जायत? होय, जिव्या मनशाचे प्रितुमे वयलो ताका उमटून काडलो. आमच्या पातकांक लागून ताका मोरणाची कास लायली. नोश्ट्या मनशां मोदें ताका पुरलो आनी गिरेस्तां मोदें ताका फोंड उगडून दिलो. पूण खरेंच म्हणल्यार ताणें कदींच वायट करूंक ना. ताच्या तोंडांतलें फोटकिरें उतर केन्नाच भायर सरलें ना. कोश्टा दोगदांनी ताका चिड्डूंक सोर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकांचें फारीकपण दिवंक तो भेटयता जाल्यार आपल्या दायजांक पळोवंक ताका फावो जातोलें. लांब आवक तो भोगूंक पावतलो आनी ताची उदेशी सोर्वेस्पराची खुशी शाती पावयली. ताच्या ओतम्याचे वळवळे सोंपल्या उपरांत उजवाड पळोवन तो संतोशी जातलो. सगल्या मनशांची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोश्टा दोगदां वरवीं म्हजो चाकर तांकां पुण्यवंत करतलो. देखून हांव उरपोंजीक ताची स्वाधीन करतलो आनी जोयताचें इनाम तो पदवेदारां मोदें वांटतलो. कित्याक ताणें आपखुशेन मरण आपणाचेर घेतलें आनी पातक्या मदलो एकलो कसो ताका धरलो. आनी त्या वेळार सगल्यांची पातकां तो आपणाचेर घेवन आसलो आनी पातक्यां पासत विनोती करीत आसलो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो सबाब जातलो. बापा, तुज्या हातांत घालता म्हजो ओत्मो. सोगली म्हणुया. बापा, तुज्या हातांत घालता म्हजो ओत्मो. सोर्वेस्परा, हांव तुका शेरोना येतां. म्हाका कदींच लोजेक घालूं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका निवार. तुज्या हातांत घालता म्हजो ओत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवण ना. सोर्वेस्परा, विस्वाशी देवा. सबाब, बापा, तुज्या हातांत घालता म्हजो ओत्मो. दुस्मान सोगले करतात म्हजो तिरस्कार. शेजाऱ्यांक जाला केडण्यांचो माल. म्हाका पळोवन म्हज्या वळखीच्यांक भिरांत दिसता. वाटेर म्हजी सावली दिश्टी पडना फुडें सगलीं कूस मारतात. जशी मेल्ल्यांक विसरतात तसो म्हाका मनांतलो भायर घालो. कोयलां कुडक्यां भाशेन म्हाका कोणशाक उडयलो. सबाब, बापा, तुज्या हातांत घालता म्हजो ओत्मो.
पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेवन आसां. तूंच म्हजो देव, होच म्हज्या काळजाचो उलास. तुज्याच हातांत आसा म्हजें जिवीत. म्हाका पिडापीड दितोल्या दुस्मानांच्या हातांतलो म्हाका निवार. साबाब, बापा, तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. तुजें दर्शन म्हाका दिवन तुज्या चाकराक संतोश भरीत कर. तुज्या माये मोगान म्हाका सोडय. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतोल्यानो तुमचें कालीस घोट दवरात. साबाब, बापा, तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. हेब्रेवांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणानो, आमी उचारता तो भावार तीर सांबाळुया, कारण स्वर्गारकूच देवा हुजीर पावला तसलो उत्तम वर्त महायाज्ञीक आमकां आसा. तो जेजू, देवाचो पूत. आमच्यो अस्कोतायो ताका लागोनात तसलो आमचो महायाज्ञीक न्हय. ताणें पातक करूंक ना खरें, तरी आमचे भाशेन सगल्या जिन्सांच्या ताळण्यान कोश्टांनी ताची परिक्षा जाली. तर विस्वासान कुरपेच्या सिंहासना लागीं सरुया. थंय आदाराची गरज तेन्ना मेळटली आमकां काकलूट आनी कुरपा. आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुखां गळोवन आपणाक मरणांतलो वाटावंक जातालो ताका मागणी आनी प्रार्थना केली तेन्ना तांणी भोगते पासत देवान ती आयकली. आनीक देवाचो पूत जावनूय आपल्या कश्टां वरवीं कालतेपण कितें तें तो शिंकलो. आनी बापान ताका सुपून केल्या उपरांत तो आपणाक कालती आसलोल्या सगल्यांक सोडवणेचें कारण जालो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. मरोपुऱ्यान कुर्सार मरोपुऱ्यान जेजू आमचे खातीर कालतो जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडलें नांव ताका दिलें. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो इतिहास. जेजू आपल्या शिसा सांगाती केद्रोन वाळाचे पोलतोडी गेलो. तूं एक बाग आसली. तातूंत तो आपल्या सिसां बरोबर भितर सरलो. गातकी जुदास हो जागो वळखतालो, कित्याक सोबार पावटी जेजू थंय आपल्या शिसां बरोबर वचो. जुदास एक पोलतोण आनी मुखेल याज्ञिकांनी आनी फारिसेवांनी धाडलोल्या चौकीदारांक घेवन आयलो. दिवट्यो, उजवाड्यो आनी हातयारां घेवन ते थंय पावले. तेन्ना जेजून आपणाक कितें घडटलें आसलें तें सगळें जाणो जावन फुडें सरलो. ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कोणाक सोदता? तांणी ताका जबाब दिलो, नाजारेतच्या जेजूक. जेजून तांकां म्हणलें, हांवच तो. गातकी जुदास तांचे बरोबर उबो आसलो. जेन्ना ताणें हांव तो म्हणलें तेन्ना ते फाटीं सरले आनी जमनीर शेवटले. नव्यान ताणें तांचे कडेन विचारलें, तुमी कोणाक सोदता? आनी तांणी म्हणलें, नाजारेतच्या जेजूक. जेजून परतिपाल केलो, तर हांवें म्हूण तुमकां हांवें सांगलां म्हणटोच तुमी म्हाका सोदतात जाल्यार हांकां वचूं दी. अशें ताणें म्हणलोलें तें उतर घडोवन येवंक जाय आसलें. तुवें म्हाका दिलाय तांचे भितरल्या एकल्याक लेगून हांवें इबाड जावंक दिवंक ना. सिमांव पेद्रू कडेन एक तोरसाद आसली. ती ताणें भायर काडली आनी परम याज्ञिकाच्या चाकराचेर मारून ताचो उजवो कानूच कातरलो. त्या चाकराचें नांव माल्कू. जेजून पेद्रूक म्हणलें, तुजी तोरसाद पोत्यान घाल. बापान म्हाका दिलां तें पात्र हांव पिवोचो ना? पोलतोणें तिच्या सोलदारान आनी जुदेवाच्या चौकीदारांनी जेजूक दवरलो आनी बांदलो.
तांणी ताका पयलो आनासागेर व्हेलो, कित्याक तो कायफासाचो त्या वर्साच्या पोरोम यादनिकाचो सासरो आसलो. पोरचे खातीर एकलो मनीस मेल्यार ओदीक फायद्याचें म्हूण जुदेवांक बूद दिल्ली तो होच कायफास. सिमांव पेद्रू आनी दुसरो एकलो सीस जेजू फाटल्यान गेले. हो शीस पोरोम यादनिकाचे वडकीचो आसलो देखून जेजू बरोबर तो पोरोम यादनिकाच्या आंगणांत भितर सरलो, पूण पेद्रू दारा भायर रावलो. पोरोम यादनिकाचे वडकीचो आसलो त्या दुसऱ्या सिसान दार राखणे कडेन उतर घालें आनी पेद्रू भितर काडलो. दार राखण्यान पेद्रूक म्हणलें, तोय ह्या मनशाच्या सिसांतलो न्हय? ताणें म्हणलें, हांव न्हय. इतलें म्हणसर हिंव कातालें देखून कोळशाचो दोगटो करून तांचे भोंवती राखून चौकीदार आनी चाकरां शेकतालीं. पेद्रूय तांचे सांगाती आसलो आनी शेकतालो. पोरोम यादनीक जेजूक कांय विचार घालून ताच्या सिसांक आनी शिकोवणे विशीं ताची चवकशी करूंक लागलो. जेजून तांकां जबाब दिलो, सोत्तेन हांव सोबेमाजार उलयलां. सदांच हांवें देवस्थानांत आनी देव मंदिरांत सगलो जुदेव लोक एकठांय जाता थंय शिकवण दिल्या. गुप्ती हांवें कांयच उलोवंक ना. म्हज्या लागीं कितें विचारताय? म्हाका आयकलां तांच्या लागीं हांवें कितें म्हणलां तें विचार. हांवें सांगलां तें तुका बरी सांगतली. ताणें अशें म्हणना फुडें थंय आसलोल्या एका चौकीदारान जेजूचेर तापट मारलें आनी म्हणलें, महायाजनिकाक तूं असो जबाब दिताय? जेजून अशी जाप दिली, हांव उलयलां तें वांकडें जाल्यार हाची गोवाय दी. पूण जर हांव सोत उलयलां जाल्यार तुमी कित्याक म्हूण म्हाका मारता? तेन्ना आनासान ताका बांदून कायफास यादनिकागेर पाठयलो. सिमांव पेद्रू आजून थंय आसलो आनी शेकतालो. तांणी ताका म्हणलें, तुय ताच्या शिसांतलो न्हय? ताणें ना म्हणलें. हांव न्हय. पोरोम यादनिकाच्या एका चाकरान पेद्रूक म्हणलें, आरे, हांवें तुका ताच्या बराबर बागेंत पळोवंक ना रे. हो चाकोर पेद्रून कान कातरलेलो ताचो सोयरो आसलो. पेद्रून आनी एक पावट ना म्हणलें आनी तेन्नाच कोंब्यान साद घालो. सकाळ जातच तांणी कायफासागेर तावन जेजूक नितीशाळेंत व्हेलो. आपूण बातो ना जावंक पूण आपणाक पास्काचें जेवण करूंक मेळचे खातीर ते नितीशाळे भितर गेले नात. देखून पिलातान आपुणूच तांचेशी भायर येवन म्हणलें, ह्या मनशाचो तुमी कसलो गुन्यांव करतात? तांणी ताका जबाब दिलो, हो मनीस नश्टो न्हय आसलो जाल्यार आमी ताका तुजेशी हाडचे नासल्यो. पिलातान तांकां म्हणलें, तुमी ताका व्हरात आनी तुमचे समोटे प्रमाणे ताची नीत करात. जुदेवांनी तांकां म्हणलें, कोणाचेरूच मोरणाचें फॉर्मोण मारूंक आमकां पदवी ना. आपूण कसो मरतलो आसलो हाचे विशीं जें जेजून सांगून दवरलोलें तें खरें जावचे खातीर अशें घडलें. पिलात नव्यान नितीशाळेंत गेलो आनी जेजूक आपोवन ताणें ताका म्हणलें, तूं जुदेवांचो राजा? जेजून परतिपाल केलो, हें तूं तुजेच ओस्तोंगी म्हणटाय वो दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां? पिलातान म्हणलें, हांव जुदेव तर तुज्याच लोकांन आनी मुखेल याजनिकांनी तुका म्हज्या हातांत घाला. कितें केलां तर तुवें? जेजून परतिपाल केलो, म्हजें राज हे संवसारांतलें न्हय. म्हजें राज हें संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार हांव जुदेवाच्या हातान पडना जावं म्हजे शिपाय झुजतले आसले. पूण म्हजें राज हांगा सरलें न्हय. पिलातान ताका म्हणलें, म्हणटोच राजा तूं? जेजून जबाब दिलो, हांव राजा म्हूण तुवेंनूच सांगलें. ह्याच पासत हांव जल्मलां, ह्याच पासत संवसारान आयलां स्वताक गोवाय दिवं. जी कोण सोत मानून घेवंक तयार आसा
तांकां त्या मनशान ती म्हजो ताडो आयकता. पिलातान ताका म्हणलें. सोत म्हणजे कितें? अशें उलोवन पिलातान नव्यान जुदेवांक चडशें भायर वचून ताका म्हणलें. म्हाका ताचो कसलो गुन्यांव मेळो ना. पूण पास्काच्या सुम्यार तुमचे विनोनीक कान दिवन हांवें एकल्याक सुटका दिवची म्हूण तुमची चाल आसा. जुदेवांच्या राजाक हांवें सुटका दिल्ली तुमकां जाय? तांणी परत बोब मारून म्हणलें. हाका न्हय, बार्राबासाक सोड. बार्राबास म्हणल्यार एक पुंड आसलो. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर झेरबोण मारूंक लायलें. शिपायांनी कांट्यांचो एक मुकूट विणलो आनी ताच्या माथ्यार घालो आनी ताका एक जांबळें आंगलें न्हेसयलें. ते ताजेशी येवन म्हणटाले, नोमान जुदेवांच्या राजा. आनी ताचेर तापटां मारताले. नव्यान भायर येवन पिलातान तांकां म्हणलें. पळयात, ताचो म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळो ना म्हूण तुमकां कळोवन येवचे पासत हांव ताका भायर हाडटां. तो कांट्यांचो मुकूट आनी तें जांबळें आंगलें घालून आसलो तसोच जेजू भायर आयलो. पिलातान तांकां म्हणलें. पळयात, हो आसा तुमचो मनीस. ताका देखलो तेन्ना मुखेल याज्ञिकांनी आनी चौकीदारांनी बोब मारली. ताका कुस्सार मार, ताका कुस्सार मार. पिलातान तांकां म्हणलें. तुमीच ताका व्हरात आनी कुर्सार मारात. म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळो ना. जुदेवांनी ताका पोर्तिपाल केलो. आमकां आमचें शास्त्र आसा आनी त्या प्रमाणे ताका मरण फावो, कारण तो आपूण देवाचो पूत म्हणटा. ही उतरां आयकलीं तेन्ना पिलात ओदीक भियेलो. परत नितेशाळीन वचून ताणें विचारलें. तूं खंयचो? पूण जेजून ताका जाप दिली ना. त्या पासत पिलातान ताका म्हणलें. तूं म्हजे कडेन उलयनाय. तुका सोडून दिवंक आनी तुका कुर्सार मारूंक म्हाका पदवी आसा म्हूण तूं नकळोय? जेजून ताका पोर्तिपाल केलो. ती तुका वयर तान दिवंक नासली जाल्यार म्हजे तुका कसलीच पदवी आसची नासली. ह्या पासत जाणें म्हाका तुज्या हातान दिला ताका ओदीक व्हड गुन्यांव आसा. हे घोडे मेरेन पिलात ताका सोडूंक सोदतालो, पूण जुदेवांनी बोब मारली. ह्या मनशाक सोडशी जाल्यार तूं शेजाराचो इश्ट न्हय. आपूण राजा म्हणटा तो मनीस शेजाराचो दुस्मान. पिलातान ही उतरां आयकलीं तेन्ना ताणें जेजूक भायर हाडलो आनी चिरेबंदी हेब्रे भाशेन गलबता म्हणटात ते सुवातेर आपूण नितीसोद्रेर बसलो. तो दीस पास्काचे तयारेचो दीस आसलो. सुमार 2 पार जाल्लो. पिलातान जुदेवांक म्हणलें. पळयात, हो आसा तुमचो राजा. ते आर्दूंक लागले. ताका नाच कोर, ताका नाच कोर, ताका कुस्सार मार. पिलातान तांकां म्हणलें. तुमच्या राजाक हांव कुर्सार मारूं? मुखेल याज्ञिकांनी जबाब दिलो. शेजाऱ्या बगोर आमकां राजा ना. तेन्ना ताका कुर्सार मारूंक पिलातान जेजूक तांच्या ताब्यांत केलो. तांणी जेजूक धरून व्हेलो आनी तो आपलो कुरीस घेवन कोट्ट्याच्या मुडलेल्या जाग्यार वचूंक गेलो आनी जाग्याचें नांव हिब्रे भाशेन गोलगोथा. थंय ताका आमी ताचे बरोबर आनीक 2 तांणी कुर्सार किडायले. जेजू मोदें आनी त्या 2 ताचे एक कुशीक. पिलातान एक नामलेख बरयलो आनी तो कुर्सार वयर घालो. ताचेर अशें बरयलोलें आसलें. नाजारेतकार जेजू जुदेवांचो राजा. जेजू कुर्सार मारलो ती सुवात शारा लागीं आसली देखून जायत्या जुदेवांनी हो नामलेख वाचलो. तो हेब्रू, लातीन आनी ग्रीक भाशेनी बरयलोलो. तेन्ना जुदेवाच्या मुखेल याज्ञिकांनी पिलाताक म्हणलें. जुदेवांचो राजा अशें बरोवं नाका, पूण हो मनीस आपूण जुदेवांचो राजा म्हणटालो अशें बरय. पिलातान जबाब दिलो. हांवें बरयलें तें बरयलें. जेजू कुर्सार किडायतोच शिपायांनी ताची आंगोस्त्रां घेतलीं आनी ताचे 4 वांटे केले. दर शिपायाक एक वांटो. तशेंच ताचें आंगलें घेतलें
आंगल्याक शिवण नासली. तें वयर सावन सकयल एक सारकें विणलोलें. ह्या पासत तांणी एकामेकाक म्हणलें, आमी तें पिंजचें न्हय, पूण सोरती घालून तें कोणाक पडटा तें पळोवया. हे पोरी पवित्र पुस्तकांतलीं हीं उतरां घडोवन आयलीं. तांणी म्हजीं आंगोस्त्रां आपणा मदें वांटलीं आनी म्हज्या आंगावल्याचेर सर्ती घाल्यो अशें शिपायांनी केलें. जेजूच्या कुर्साशी ताची आवय, ताचे आवयची भयण क्लियोफासाची पोतीन मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक आसलोल्या मोगाच्या सिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें, ओस्तरे हो तुजो पूत. उपरांत सिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तावन सिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. ह्या उपरांत सगलें संपाडलें म्हूण जाणो जावन पवित्र पुस्तक सोपुर्नायेक कोरें जावचे खातीर जेजून म्हणलें, म्हाका तान लागल्या. शिरक्यान भरलोलें दोंडूल थंय आसलें. तांणी शिरक्यान बुडयलोलें एक आलोंबे बोडयेक लावन ताच्या तोंडाशी पावयलें. शिरको चाकलो तेन्ना जेजून म्हणलें, सोंपादलें. आनी तोकली बागावन ताणें प्राण सोडलो. दिमी म्हणुया. उबी रावया. तो तयारेचो दीस आसलो आनी केरीत दोबाज्याचो सोनवार लागीं पावलोलो. देखून सोनवारा दीस कुडी कुर्सार उरोना जावंक तांचे पांय मोडचे आनी तांच्यो कुडी काडून व्हरच्यो म्हूण जुदेवांनी पिलाता कडेन मागलें. शिपाय आयले आनी जेजू बरोबर कुर्सार मारलोल्यांचे पयल्याचे तशे दुसऱ्याचेय तांणी पांय मोडले. पूण जेजूशी पावतोच तो मेलो म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. पूण एका शिपायान एक बालो घेवन ताची कूस विणली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवलें. जाणें हें पळयलें ताणेंच तुमी विस्वास दवरचे पासत ही गोवायकी दिल्या. ताची गोवायकी कोरी आनी तो सोत उलयता म्हूण तो जाणो. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, ताचें एक पूण हाड मोडची नात. हें उतर कोरें जावचे पासत ह्यो वस्तू घडल्यो. पवित्र पुस्तक अशेंय म्हणटा, आसपास विणलोल्यांक ती पळयतली. ह्या उपरांत आरिमातियेचो जुजे जेजूचो शीस पूण जुदेवांची भिरांतीन गुप्तीन रावलोलो हाणें जेजूची कूड काडून व्हरूंक पिलाता कडेन मागलें. पिलातान रोजा दिली. ताणें येवन जेजूची कूड काडून व्हेली आनी निकोदेम जेजूशी पयलीं रातचो आयलोलो तो सुमार 100 तार गोनरोसाची आनी मुसांबराची मुसळणी घेवन आयलो. तांणी जेजूची कूड काडली आनी जुदेवांचे निकेपिन्नेच्या रिती प्रमाणें परमोळ लावन ती ओलिंनी गुटलायली. ताका कुर्सार मारलोलो ते सुवातेर एक बाग आसली आनी ते बागेंत आजून कोणाक घालूंक नासलो तसली एक नवी समाधी आसली. तो जुदेवांचो तयारेचो दीस आसलो आनी ती समाधी लागींच आसली देखून तांणी जेजूक थंय घालो. बसूया. जो हात पायणे दवरयता तो संवसार चलयता. आनी वस्त आमचे सर्गेचे आवय विशीं मोडलेली आसा. आनी आमचे सर्गेच्या आवय विशीं ही वस्त मोडलेली आसा तेन्ना ही आमची सर्गेची आवय आमकां जाय तें शिकयता. जेजूची शेवटाचीं उतरां घेवन आयचो नियाळ करुया. कुमारन नांवाचो एक भुरगो आसलो. ताका सुटके झुजा पासत खूब ओड जाल्ली. आपूण सुटके झुजा पासत वावुरतलो आनी सुटके झुजा पासत वावुरतलो तेन्ना तो नारे गायतालो. व्हडल्यान नारे गावन म्हणटालो, म्हजो देस सोडयात, म्हजो देस
मेकळो करात, गुलामपणांतलो सोडयात. आनी असो ध्यान मन घालून सगळे लक्ष थंयसर दवरून तो सुटके झुजा पासत वावुरतालो. पूण जाली ती गजाल अशी, एक दीस असोच बावटो घेवन नारे गायतालो तेन्ना फारान मारलो. कोणें ते आवयक सांगूंक धाडलें, आमी नकळो सारकें पूण आयकलां ते भाशेन तुज्या पुताचेर फार सोडल्यात. तेन्ना ती आवय आपल्या हातांक पडोवंक लागली आनी म्हणूंक लागली, आयज म्हज्या पुतान म्हजो परामोस करचो आसलो, पूण म्हजो परामोस करच्या आदी गेलो. आवय म्हणटोच काडी सावरूंक ना, धांवून धांवून गेली. जंय गुडयो मारलेल्यो थंय सुवात सांगलोली थंय ती गेली. जायते जाण सोंपलेले, गायड जावन मेल्ले. तांच्या मदें ताणें आपल्याच्या पुताची कूड सोदून काडली आनी आपल्या हातांनी घेवन तिणें आपल्या पुताक निमणो सलाम केलो. कोण आतलाय नासलो कुडींक, भियेताले कितें वांकडें जायत जाल्यार, कितें वांकडें अनुभवूंक मेळूंक जाल्यार. आनी वांकडेपण अनुभवूंक मेळूंक म्हणून आपणाकूय जिवेशी मारीत म्हणून कोण कुमारानाचे कुडीक आतलाय नासलो. ते चावयन आपल्या बुजांचेर घातलो आनी ओडीत ओडीत घरा लागीं येताली. आनी ओडीत ओडीत घरा लागीं येताली तेन्ना आवय जाणटी जाल्ली. आवयक बोड आसूंक ना तें, आनी बोड आसूंक ना तरी आसतना आपल्याचो पूत जो मेल्लो आसलो ताका ओडीत ओडीत व्हरताली. एकूच वस ती आवयक जाय आसली, आपल्याच्या पुताचे निमणी कूड पासून जी तिका मेळ्ळ्या ती सुरक्षीत तिका उज्याक दिवं. आतां ही वस्तरी वावर करताली. जो हात जाणें पायणें दवरिल्लो संवसार चलयलो. आनी अशें आमी जेजू विशीं म्हणूं येता. मारयेन जेजूचें पायणें दवरलेलें आनी मारयेन जेजूचें पायणें दवरलेलें तेन्ना जेजूक ती आदाराची जाली. कोश्टां वेळार अदीक आदाराची जाली आनी कोश्टां वेळार अदीक आदाराची जाल्ल्यान कांय जेजूची निमणीं उतरां तांचेर नियाळ करुया. बापा, तांकां बोगोस, ते कितें करता तें नकळो. खंयचो मनीस आनी कोण म्हणटलो काय देवाक तांकां बोगोस म्हूण. खंयचो मनीस म्हणटलो काय सायबा जालें तें जालें, विसर तें, तांच्या गुन्यांवाचो अपराध तांचे मुखार घाली नाका. इतिहासान सोडवणेच्या आमी पळयता मोजसूय उबो रावलो आनी मोजस उबो रावलो आनी तेन्ना मोजसान म्हणलें, सायबा तूं निसंटन करूंक वेताय न्हय, 40 मनीस तर बरेपण आसल्यार तूं तांकां निसंटन करतलो. वाणपण करून करून 10चेर पावलो आनी देवान म्हणलें, हे 10 प्रमाणीक मनशांक लागून हांव त्या शाराचो बोसम करचो ना. दुसऱ्या उतरांनी देवाचो क्रोध देवोंक जेजून आपणाचें बलिदान केलें आनी आपणाचें बलिदान करतना बापाक विनवणी केली आनी म्हणलें, बापा तांकां बोगोस. कित्याक तें कितें करता तें नकळो जावन नेणारपणान ते वस्तू करता, नेणारपणां तांची बोगोस. दुसरें उतर आमच्यांनी नियाळ करूं येता तें म्हणल्यार ओस्तोरी हो तुजो पूत. आपणाची आवय आसली तिका जेजून तर आमकां दिली जाल्यार आपणाचें निमणेचें कितें आसलोलें आपणाचें म्हणटा तें देखून देवान आमचे पासत दिलें आनी जेजून आंकवार मरेक आमचे पासत दिली. आंकवार मरेक तर आमच्या पासत तर दिली जाल्यार देवाक एकूच वस्त जाय आसली, मनशा कुळाची सोडवण. आनी जेजू जाणा आसलो आमकां एके आवयची गरज आसा. जेजू जाणा आसलो आमकां एके आवयचे भाशेन सांबाळ करतली एक वस्तोरी आसा
आपल्याचीच आवय आनी हे खातीर कुर्सार उमकळटना तिका फावो केली आमकां सगल्यांक. आयज तूं म्हज्या सांगाताक वैकुंठान आसतलो. आयज तूं म्हज्या सांगाताक वैकुंठान आसतलो हे एकल्या चोराक तर जेजून तर म्हणलें. ताणें एक विनोनी करून म्हणलें, जेजू तूं वैकुंठान येताय तेन्ना म्हजो उगडास कर. उगडास कर म्हणून सांगलें कित्याक? जाणा आसलो जेजू पदवेन बोल्लोलो मनीस, जाणा आसलो जेजू सोडवणदार म्हूण आनी हे खातीर आपणाचें समर्पण देवाक करूंक तो चोर पावलो. संवसारान आसतना संवसारांत चोरलें आनी निमणें आपणाची असोक्तायेचें बोगसणें मागून स्वर्गूय चोरूंक पावलो. बरेंपण दिलें आनी बरेंपण मेळ्ळें. म्हाका तान लागल्या. उदकाची तान लागलेली काय जेजूक? म्हाका जाल्यार दिसना. जेजूक तर तान लागलोली जाल्यार म्हज्या आनी आमच्या जण एकल्याच्या मोगाची तान लागलोली. जेजूक तान लागलोली म्हज्या आनी आमच्या सगल्यांच्या सोडवणेची तान लागलोली. हे खातीर तो हे तानेन जीव फुडें सरलो. तान बागोय नासतना तो मरचो नासलो. ह्या खातीर सगल्यांक ताणें बरेंपण दिलें, सगल्यांक सोडवण दिली आनी सगल्यांक सोडवण दिवनूच ताणें हे पूर्णतायेन आमकां फावो केल्ली सोडवण. आमकां पूर्णतायेन फावो केल्ली सोडवण जेजून म्हणलेली वस फुडली सोंपादलें. कितें सोंपादलें काय? कित्या वस्तूची सोंपाडणी जाली काय? जो संवसारान आयलो तेन्ना एक मिसांव घेवन आयलो आनी हे खातीर जेजू मिलाग्री करी तेन्ना सदांच म्हणटालो म्हजो वेळ पावूंक ना. दुसऱ्या उतरांनी म्हजो वेळ पावूंक ना आनी म्हजो वेळ पावतोच हांवें सगलें करतलो. आतां बापाक ताणें म्हणलें सोंपादलें, कित्याक सगल्यो वस्तू आतां सोंपादल्यो. कित्याक हांवें आतां कोश्टांतल्यान मरणांतल्यान तुका पूर्णताय जोडून घेवची आसा बापा. आनी हे खातीर हो पळय निमणें उतर, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. निमणी घडी पासून जेजू कोश्टवलो तेन्ना बापाच्या मोगान जियेलो. बापाच्या मोगान जियेलो तेन्ना जेजून म्हणलेलें खरें, बापा जाता जाल्यार हें म्हजें वेलें पात्र पयस कर, पूण म्हजी खोशी न्हय तुजी खोशी जावं दी. बापाची खोशी करूंक तयार जालो. बापाचे कुशेक ताणें सदांच होयकार दिलो. जाल्यार म्हज्या आनी तुज्या जिविताच्या कोश्टांतल्यान होच बापाक होयकार दितात काय आमी? म्हज्या आनी तुज्या जिवितान ह्याच बापाचें बरेंपण नियाळटात काय आमी? म्हज्या आनी तुज्या जिवितान म्हजो आनी तुजो सोडवणदार आमकां सोडवण दिवच्या पासत कुर्सार मेलो, बरेंपण आमकां फावो करच्या पासत ताणें आपणाचो जीव प्राण दिलो. ह्याच सोडवणदाराक मानान लेखतात काय आमी? आनी जो तो लेखलोलो जाल्यार आयज हांव आनी तूं भाग्यवान जावचें नासलेत काय? वर्साच्या वर्साक जेजूचे कोश्ट नियाळटा. वर्साच्या वर्साक जेजून घेतली ही आपल्याचेर जण एकल्याचे आमची असोक्ताय आमी मानून घेता आनी ह्या खातीर कोरेस्माचो काळ समोर उमता. पूण वर्साच्या वर्साक तीच गत काय? पास्कांची परब तयारेन सुरू करता, पास्कांचे परबेक सुरवात दिता, मदेकात सुट्टा काय आमची? आनी पास्कांचे परबेक सान जो तर हांवें तर बरेंपण तर घेतलोलें जाल्यार ज्या हातान पायणें धुलयल्लें म्हजी सर्गेची आवयन म्हाका बरेंपण दिवचें हें सगलें देवान आमकां बरेंपण दिलोलें आसा तें फकत वाटेर उचुल्लें काय? सांडलें काय तें? उबी रावया. बाबू भयणानो, ह्या वेळार तरेकवार गरजां पासत मागतलो. गरज कितें आहा ती आमच्या मुखार दवरल्या उपरांत हांव मागीर म्हणटलो दिमी घालुया. जांच्यांनी घालूंक जायना मान बागोवन तुमच्यांनी मान दिवं येता. जांच्यांनी जाता तांच्यांनी घालूं येता. उबी रावन म्हणटा तेन्ना उबी रावचें
आनी प्रार्थनांतल्यान आतां बापाक आमी मागुया. प्रितीच्या भाव भयणांनो, देवाचे पवित्र सभे पासत मागुया. आखे पृथ्वीचेर आमचे पवित्र सभेक शांतीन आनी एकवटाची चड गरज आसा. आनी आमच्या सर्गीच्या बापाक तांबोन आसतना वाकाणच्याक ताणें आमची जीण संस्कारल्या राखल्या आनी आमची काळसां ताच्या मनाक सदांच करचिल्यान. ही भोव मोलादीक देणी आमकां फावो केल्या म्हूण आमच्या सर्वेस्वरा बापा लागीं मागुया. दिमी घालुया. उबी रावया. सर्वेस्वरा सासणाचे देवा, जेजू सोबें तुजे सगल्या राष्ट्रांक तुजी महिमा उगडापी केली. आखे पृथ्वेचेर विस्वासान आमी पवित्र सभेक वावरतान सदांच स्थिर करून दवर आनी तुजी काकुतीन सांबाळ. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आतां मागुया आमी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा पासत. धर्मदुतांचे वर्गान आखे पवित्र सभेन बापूय आनी गवळी सावन देवान ताका विंचून काडला. ही बारादीक जबाबदारी विस्वासपणी सांबाळूंक जेजूचे कुशेन पाट लावदारां देवाची पोरसां कशी चलोवंक ताका उसवाड आनी कुडी आत्म्याची घोटाय दी म्हूण आमच्या सर्वेस्वरा बापा लागीं मागुया. दिमी घालुया. उबी रावया. ओगोणीत जाणवायेच्या आनी सोर बोलीस देवा, भाग्यवन पेद्रूचे आनी ताच्या फाटल्यान येतोल्या दर एका भाग्यवन बापाचेर आख्खे पवित्र सभेचे बारादीक जबाबदारी तुवें ताचेर दवरल्याय. आमच्या भाग्यवन बापान आपले जाणवायेचे उतरान आनी पोडसोडीत देखीन आमकां क्रिस्ती संपूर्णायेची वाट चलोवंक पवित्र सभेस थारावा उपरांत आमी वालोड मोना मदें दिरान दवरूंक आनी तिरायन वावर फुडें वचूंक बरो गवंडी कसो सगल्या आपल्या शेड्यांक राखूं आनी चोरूं आनी तांचे पासत मोगान आपलो जीव देखून दिवंक पावूं आनी पवित्र आत्म्याच्या उसवाडान आनी दिरान ताका बोर म्हूण मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आतां मागुया आमी क्रिस्ती धर्माच्या 9 शिसां पासत. भावार्थाची स्वता मनांत आनी काळसान घेवन तांकां आयती कर म्हूण आनी पवित्रसाना वरवीं तांकां सोर पातकांत ती बोगोस आनी सोम्या जेजू क्रिस्तांतान तांकां एकवटाय म्हूण आमच्या दोयाळ बापा लागीं मागुया. दिमी घालुया. उबी रावया. सोर पदवेदारान सासणाच्या देवा, तुजे पवित्र सभेक सदांच नवीं भुरगीं दिवंक तुका फळां बरीत करूंक तुजी येवजण पवित्रस्थान घेवंक तयार जाल्ल्या 9 शिसांचेर तांच्या गिन्यानाचेर उजवाडाय आनी तांचो बावाड चडय आनी पवित्रस्थानाचे झोरीन नवो सोल दिवंक तांकां आपणाची भुरगीं कर म्हूण मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. मागुया आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर बावाड तेवता ते आमच्या सोर भावा भयणां पासत काळसान आनी कोरनेन सदांच तांकां कुरपा दी म्हूण आनी सासणांक तांकां सगल्यांक आपल्या पवित्र सभेच्या एकठांय दवरान सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. दिमी घालुया. उबी रावया. सोर पदवेदारान सासणाच्या देवा, शिपोडलेल्यांक तूं एकठांय करताय
आनी एकठांय जाल्ल्याक तूं एकठांय सांबाळटाय आनी तुज्या पुताच्या हिंडाचं तुजे दोयाळ डीश घाल आनी एकाच पवित्र सणान तुका भेटयल्या सोमेस एकवट एकाच उटकोण भावार्थान आनी प्रिती मोगान तीर कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. मागुया आमी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचो आपलो सोडवणदार म्हूण ओळखून घेना तांचे पासत. देवान निर्मिलोले एका सोडवणदाराक मानून घेवंक आनी सोडवणेची वाट दवरूंक पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान चलूंक दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दिमी घालुया. सोर पदवेदारान सासणाच्या देवा संवसारान हिशोब नासलोलो लोक अजून जेजूचेर भावार धरिनात. तांकां सगल्यांक कोड्या कारसान तुजी वाट चलूंक कुरपा दी आनी स्वताच्या उजवाडाक पावय. तांकां आनी आमकां एकामेकाक एका मनान एकवटाय. तुका ओळखून आनी तुजी देवीक जिविताची गूट सुपूर्णायेन सजमून घेवंक आमकां आनी तांकां वाडय आनी सासणांक तुज्या मोगाचे कोरे साक्षी जावंक आमकां दी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. आतां मागुया आमी देवाक ओळखोना त्या मनशां पासत कोऱ्या मनान आनी काळजाचे भोगतेन तें करूं. कूड ही देवा विशीं तांकां कुरपा दी म्हूण आमच्या बापा लागीं मागुया. दिमी घालुया. उबी रावया. सोर पदवेदारान सासणाच्या देवा सोमेस मनशांक तुका ओतरेकून सोदूंक आनी तूं मेळ्ळो म्हणटोच दादोशी जावंक सगळ्या मनशांक तुवें रचलें. क्रिस्ताची ओळख भरपूर कोरण्यो पडोवन तुजे ताई दोयाड मोग ओळखूं आनी अशें सगळ्या आडकोडींचेर जैत व्हरून तुजेशी येवंक तांकां कुरपा दी. केपरी तुका एका मनान कोऱ्या देवाक सोतमानच्या बापाच्या मोगान तांकां सदांच दादोशी कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. मागुया आमी आतां दर एका देश कारभाऱ्या पासत देवाचे कुशे प्रमाणे आपली जबाबदारी पाळूंक आनी हे भाशेन सोर देशांनी कोरी स्वतंत्राय आनी शांती आसचे खातीर तांची मनां उजवाडाय आनी तांच्यो कुश्यो गोट कर म्हूण बापा लागीं मागुया. दिमी घालुया. उबी रावया. सोर पदवेदारान सासणाच्या देवा सोर मनशांची काळजां आनी सोर लोकांचे होक आनी हातान तुज्या आसा. दर एका देशाच्या राजकारभाराचेर तुजी दोयाळ डीश घाल. तुजे कुरपेन तांच्या राजकारभाराच्या काला देशाच्या लोकांक शांती समाधान आसूंक गावूं आनी सोर वायटांतली तांकां सोडोवच्याक आनी सासणांक आपआपल्या दोरम पाडूंक जिवंक सत्या आनी होक मेळूंक हें आमी मागता. भलेपणान आयकून घे. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. आतां मागुया आमी तोर तोरेच्या वायटांक सांपडलेल्या पासत मनशाची मोगान सगळ्या ओतोस्कोनान निवार म्हूण पातकांक देंवचाराच्या गुलामपणांतली सोडय म्हूण सोर तोरेच्या सांकड्यांतले बानपासांतले तोडून उडय म्हूण भुकेलोल्यांक जेवण काण पिडेसांक बरेपण आनी कोयद्यांक सुटका दी म्हूण पयणारांक राखून सांबाळ म्हूण परदेसांक आपआपल्या माय गांवांत आनी मोरनाचे तोणीर आसलेल्यांक स्वर्गीच्या राजांत पावय म्हूण बापा लागीं मागुया. दिमी घालुया. आनी ह्या वेळार केरीत भाशेनचे आमचे पिडेस आसा आमच्या गोरे गोराब्यान आसत आमच्या गोरे वाड्यान आसत तांचे पासत मागुया.
उबी रावया. सोर पदवेदारान सासणाच्या देवा दुखेस्तांची तूं बुसवण, कोश्टवतल्यांक ती तूं गोठाय. सोर तोराच्या कोश्टा विंगना तुजो उलो मारतल्यांक तूं मनान कांदी आनी तांच्या गोरसांनी तूं पाव. अशें तुजे दोयाळचे कोणवाडायन बापाच्या काळजाची गोडसाण चाकूंक बुसवणान संसोस ती बगूंक पावूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. बसूया. बाबू भयणीनो, आतां हो पयलो भाग सोंपता आनी पयलो भाग सोंपता तेन्ना आतां कुरीस आमच्या मुखार हाडटल्या. कुर्साची दाखोवण जातली. कुर्साची दाखोवण जाल्या उपरांत आमी हो उमो आसा थंयसरसान घेतलो आनी आसा थंयसरसान घेता तेन्ना आमकां देवाची कृपा आनी आदार हे वेळार मागुया. सायडीन आसा तो कुरीस घेवन हांव येतलो आनी हांगासर येता तेन्ना मागीर तुमी तेन्ना उबे रावचे आनी उबे रावन मागीर हे आतां भागान वांटो घेवचो. हे कुर्साचे लाकूड ताचेर संवसाराचो सोडवंडा रूम कोळ्ळा. हे कुर्साचे लाकूड ताचेर संवसाराचो सोडवंडा रूम कोळ्ळा. हे कुर्साचे लाकूड ताचेर संवसाराचो सोडवंडा रूम कोळ्ळा. बाबू भयणीनो, ह्या वर्साकी महामारेक लागून आमकां उमो घेवंक मेळचो ना. हांव असोचो कुरीस हातान घेवन रावतलो. तुमी आसा थंयसरसान तुमी उमो घेवचो. बसूया. बाबू भयणीनो, हे वेळार हांव असोच हांगासर दवरून हातान रावतलो. जेन्ना तुमकां वॉलेंटियर्स आसा ते तुमकां हे जेरुसालेक जें कलेक्शन जातलें ताचेर आतां कलेक्शन करतले. जें कितें तुमी तातूंत घालता तें जेरुसाल्याक थंयसर वेतलें. एक पावटी कलेक्शन सोंपलें म्हणटच हांव कुरीस दिवं वयतलो. Karinat budo Sharat vorli batkin
जेवढा बोसऱ्यान पातकी तुझ्या पाया पडली आपले पातोक रोडू मोगा पोरमोळो तू सोगल्या पोरोस तिणे तुझो चड मोग केलो पातक्या पातकिनीच्या मोगालिष्टा जेजू आमचे जिवीत बोधो आमचे जिवीत बोधो पातक्या पातकिनीच्या मोगालिष्टा जेजू आमचे जिवीत बोधो आमचे जिवीत बोधो तुवें आमच्या इश्टा तिचे वोडरीन सोडले तिचो वोड मोग वोनून तिका शांतीन धाडली येदो उपकार तुजो मोगान फारीक केलो सोर्वा मोदे पातकी आतां वोड वोड भोगती पातक्या पातकिनीच्या मोगालिष्टा जेजू आमचे जिवीत बोधो आमचे जिवीत बोधो पातक्या पातकिनीच्या मोगालिष्टा जेजू आमचे जिवीत बोधो आमचे जिवीत बोधो बाबा भयणीनो आयज मीस ना पूण कालच्या दिसार बेजार केल्लो क्रिस प्रसाद आमी आतां शेवतल्या आनी कालच्या दिसाक हो बेजार केल्लो क्रिस प्रसाद शेवतना मनान हे रितीनूय आतां वांटो घेवया कित्याक आतां आमी तिसऱ्या भागान भितर सरता उबी रावया आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया आमचे बाबा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इश्कुलाल्या बक्षिसां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पळोवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुजी कुडान रगत हांव शेवंक वेता ती म्हजे जोडटी आनी कास हाडीन आसो पूण तुजे काकुतीन म्हज्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलाकी आनी वखद दिवं
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सुमया तुवें अशें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. सोर पदवीदारांचा आसनाच्या देवा, आमच्या दोयाळ बापा, जेजूच्या बागीवन मरणान पुनर्जिवनपणा वरवीं आमकां मनशांक तुवें नव्यान तुजें जिवीत दिलें. कोणवाडायन आमकां दिल्लें तें जिवीत आमचे भितर सांबाळ आनी वाडय. आनी गुटान वांटो घेवन खरी भक्ती करूंक आमकां हे जिणेन नवी चाल सदांच सांबाळूंक आमकां आदार दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. बसूया. बाबा भयणीनो, पयली सुवातेर दिनवासता आयच्या ह्या सेवा धर्माची मांडावळ करतल्या वो सादारण म्हणयारी वो युकरिस्टीक मिनिस्टर्स आसा तांकां 5 हेर वस्तू तांणी तयार केल्या तांकां आमचे दिनवास. फाल्यांच्या दिसाची कार्यावळ आनी आयच्या दिसाची कार्यावळ हे भाशेन आतां विनोनी करून मागता कोंफरात जे आसा काणें ओप मुसाळला मातसो घालूंक लागा. कोणें ओप मुसाळला तें घालूंक लागा. कांय कोडूनी आसा त्यो चालू दवरता. आतां पयलो मांडावळ करून आमची कोंफरात भावां आनी आमची कोंफरात भयणां आसा ती पयलीं कोपेलान वेतली. तुवें इमाजी तयार दवरलेली आसा. पुरसांव करूंक मेळना आनी उमाव घेवंक मेळना म्हणटच आमी त्यो कुर्सार वयर दवरूंक ना, पूण आमी कोपेलान तयार दवरलेली आसा. नियाळ करुया गितांतल्यान आनी बरोचभर आमकां देवाचें बरेंपण मागुया. आतां हांगासर सान हांव भितर वेतलो आनी तुवें त्यो इमाजी दुपायतलो. एक पावटी दुपावन जाल्यो त्यो मागीर उम्याक सुरू करतले. भियेनाका. कोणाक तर दिसता आतां वेळ जाता म्हणून ताच्यान घरा वचून मागीर मातसो उसरान यो येता. 9 वाजता पासून आयज उमो आसतलो. फाल्यां दिसा सकाळीं 7 वाजता सुरू जातलो आनी 12:30 पासून आसतलो. भियेनाका. लूट करची गरज ना. बरे भाशेन मांडावळीन माणसो घेवन हो जेजूचो उमो घेवया. पूण इमाज आसा तांकां तुमकां हात लावंक मेळचें ना. आमी वर्सांच्या वर्सा जेजूचे क्रावन वो आमी कांट्याचो मुकूट घालता ताचो हिडी आसा तांचो उमो घेताले. ते दिसतले पूण हात लावंक मेळचो ना. कित्याक हात लावंक मेळचो ना तेन्ना मातसो सजवून घेयात म्हूण मागता. आनी बरे भाशेन आतां मांडावळीन ह्यो वस्तू करुया. उमो घेवंक सयेग आसा आनी सयेग आसा तेन्ना हांव एक विनोनी करून म्हणटलो, जी कोण जाणटी सिनियर सिटीजन आसा तांकां पयलो सयेग दियात. हांव जाणा कोदेली वेलो उठ्ठाना बेगी वदान गेले जाल्यार बरें जातलें, पूण जी आमची पिरायेन वाडलेलीं आसा ते भाव भयण आसा तांकां मातसो पयलो सयेग दियात म्हूण मागता. फाल्यांच्या दिसाच्यो वस्तू. फाल्यां जागरणेचे मीस 10 वाजता सुरू जातले. एक मात मतीन दवरा, कित्याक 10 वाजता मीस सुरू जाता ताच्या आदीं मातसो येयात, कित्याक सॅनिटायजेशनाक वो हेर वस्तू करूंक आमकां तुमचो आदार सहकार जाय. आनी आदार सहकार जाय तेन्ना तुमी हे सॅनिटायजेशनाच्यो वस्तू करच्यो म्हूण विनोनी करून मागता. येताना वात घेवन येयात आनी वात घेवन येताना परत परत तुमकां ती पेटोवंक लायतल्यात. कित्याक फाल्यां आमच्या धर्माची व्हडांतली व्हड परब इस्टर ती आमी समोर उमतांव तेन्ना कांय जाग्यांचेर वाती पेटोवच्यो आसा. ती पेटयतल्यो
पूण मातसो तुमकां सुरक्षा जावं एक कार्डबोर्डाचो कुडको पेपराचो कुडको तरी मातसो वातीक घालात, कित्याक तर मेण तर देंवले जाल्यार ते वातीचेर उरतले आनी वातीचेर उरून मागीर तुमी सुरक्षा नाजाल्यार मेण पडा जाणाय तुमी हाती बूट येता बुटी ना जावपाक मातसो तो हे वदान देवाचें बरेंपण मागून घेवया. फाल्यांच्या दिसाक आजमेत बेजार करतलो मातसो सारकें आयकाय हांव मागीर मुको झगडो येनाकाय. फाल्यांच्या दिसाक आजमेत बेजार करतलो रातीक बेजार करतलो ते हांव सकाळीं मिसारूय वापर करतलो हांव पूण कोणाक घरा व्हरूंक दिवचो ना. मात मोतीन धरा हां. पूण आतां म्हणटले फादर हे पाटी आज उमेद ना आमकां आहा. एक पावटी आमच्या वाड्याचे बेजमेंत जाल्या उपरांत मेळटले. आमगेलो सांत आलेशा ताड चोयला न्हू केदों बेजमेंत आहा तो खबर आहा. आमगे वोद्दान कार्मिनगरार केदों बेजमेंत आहा तो केदों आहा तो चोयला ना आं चोयला न्हू हय. ते दिसांनी ते 3 दीस जातले 12, 13, 14 आनी ते 12, 13, 14 जाल्या उपरांत कोणाक तो राजमेत जाय हांव बेजार करून दितलो. कितलेंय जाय आख्खें वर्सभर करून दितलो प्रॉब्लम ना. पूण एक मात कोण नाका हांव एक नागजालो वच कोताय इदें आजमेत घेता आनी उलो आख्खे बॉटली भर उदक घाताय तें सारकें ना. तुमकां तो राजमेत जाय 10 पाट जाय वर्सा 20 पाट जाय 30 पाट जाय करून दितलो. पूण मातसो ते मागीर मिक्स कोन्न नाकाय. मिक्स केल्यार ताचो आजमेताचो वालोर उरोना. तें आख्खेंच आसा तशेंच तें वापर करचो आसा. कोणाक तर जाय ते उपरांत मागीर हांव आजमेत करून तुमकां दितलो कितलीं जाय तितलें वरां म्हाका प्रॉब्लम ना. आनी ही आजमेतां मागीर केदों कोतलो मागीर म्हणटा फादर आमी केन्ना येयल्यार जाता मागीर करशाय 2 वरांचे देरार मातशें आनी म्हणशाय फादर रूट आनी आजमेत कोन्न दी रे मो. हे खातीर सांगत दिवस आयका. मीस सोंपलें आमचें सदांचें मीस जाता ती डेयली मिसां जाता ती आयताराची सोडना. डेयली मीस सोंपली ते मीस सोंपल्या उपरांत हांव तुमकां कोणाक तर आजमेत जाय करून दितलो मिसा उपरांत. भियोवपाची गरज ना. कितले बॉटल्यो हाडल्यार हांव करून दितलो. पूण मातसो तुमच्यो मागीर त्यो बॉटल्यो तुमी व्हरात कित्याक हिंगा तिंगा दवरनाकाय. कित्याक पवित्र उदक तें पवित्र उदक केलां म्हणटच मागीर तें सांबाळून दवरूंक जाय. आमच्या इस्टराक एक वस्त सुरू जाता आनी ती कितें ती सांगता. आसूं येतलें आसाय कांय जायना. आयज गूड फ्रायडे आसल्यार कांय जायना. आमची तरणाटीं कांय खावपाच्यो वस्तू फाल्यां रातीक सावन विक्रेक दवरतलीं. खावपा वस्तू केसल्यो बुलिना दोस तेसोली आनी इस्टर एग्स. एक बरी वस्त दिसोली तुमगेली आसोनाय तुमी तरणाट कितें इकतो म्हणो सजमतां तुमी तांकां आदार सहकार दितले म्हण. ह्याय भायर ह्या 3 दिसांचो जायतो देसपेस जाल्लो आसा. कोणाक तर दिवंक सोदता कोणाक फोर्स करिना आनी कोणा लागीं फोर्सान करूनय मागना. कोणाक तो दिसता आपल्या उदारपणान दिवंक जाता म्हणून दिल्यार जाता. हांवें सांत पास केल्लो तेन्नाय अशेंच म्हणलोलें कांयच म्हणूंक ना. आनी तेन्ना कोण एकलो भाव येयलो आनी म्हणूंक लागलो फादर कपलाचेर कित्याक येता तें आपूण दिता. आनी तेणें दोनूय दिले म्हाका ते दिसाचो सावंड आनी लायटीच्यो वस्तू मागीर बरोबर कटन सायडीन घातला ते आमी ताचे सगलो दिसपेस ताणें दिलो. आनी बरें दिसलें. फादर नांव सांगनाका हांव म्हणलें. गुप्ती केलां गुप्तीन ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालो. हे दिसांनी थोड्यांनी कितें आपल्या लागीं जाता ते भाशेन हाडून दिलां. देव बरें करूं. देवान तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालो. आतां उबी रावन शेवटाचें प्रार्थना करतलो आनी शेवटाचें प्रार्थना केल्या उपरांत तुमी हांगासरूच बसा. जे कोण कोंफरांत आसा जे न्हेसल्यात ते मातसो लायन करा. रस्तो पब्लीक मात मोतीन धरा आनी पब्लीक म्हणटच आडाय नाका. तो आडावंक म्हाकाय परमिशन ना तुमकांय परमिशन ना. बरे भाशेन करया आनी बरे भाशेन जाता ते भाशेन वांटो घेवंक वावरया. मागीर फाल्यांच्या दिसा 10 वाजता सुरू करतलो आनी 10 वाजता सुरू करतना देवाचो आदार मागीर देवाक दिन वाचून ते मागीर मिसाचे भेटेन आमी फाल्यांच्या दिसाक मागीर प्रवेश करतले. उबी रावया. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या पुताच्या पुनर्जिवणपणाचे बरवसो धरून तुजे पोरशेक तुवें मरणाच्या काळोखांतली काडून उडयली आनी भोक्तीपणी उगडास आमी केला. ताचे समोरुमणेन तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो आनी तुजें बोगसणें आमकां फावो जावं आनी बुजवण मेळून
तोच भाव वाडत वचूं आनी सगळ्या मोगान तिरायन चलो सासणाच्या सुखाक बगूंक आमी पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन.